पळय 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 धर धर ताका पळय धर मातसो म्हाज्या आनी मोबायल आहा पळय हे पळय हे परिस्थिती पळय पळय ही आतां तेच सांगता तुमकां कितें तर राव राव पळय आतां तो पडपाचो पळय भिवपाची गरज आहा म्हापशान भिवपाची गरज आहा परतो एकदां तांबडो बावटो हो जो रोड आहा हे रोडाची परिस्थिती सारकी वायट जाल्लेली आहा हेजेर आजून कोणाचें लक्ष ना परते फाटल्यान वयतले रिवर्स ते एका हेजेर येतले पळय आतां लोकांची पळय परिस्थिती कितें जाता ते पळय आतां हे पळय पळय ह्या लोकांक इतले त्रास करून हांगाच न्हू हे फुडें गेले काय परते खड्डे तेजे फुडें गेले काय परते खड्डे पळय आतां पळय पळय तेजी आतां वयरूच येना पळय हे पळय ही आतां परिस्थिती जाल्या आमच्या म्हापशान पळय आतां हे धुकल मातशी डांगे मातशी धुकल चौकात रे पळय आतां लस आमकां लस ही गव्हर्मेंटाक लस ही सारकी कितें पळय लोकांक कितले त्रास जाता ते शेखर गोवा यूट्यूब चॅनल आतां हो जो तुमकां रोड दिसता आनी एक खतरनाक म्हणटा तो रोड हो म्हापशाचो आतां आमी कुचेले दाखयलो करासवाडा दाखयलो हो सामकोच डेंजरस आहा हो चडाव आहा हे विलेना हॉटेल हेज्या वयर गेलो काय मागीर रायटान गेलो काय ओल्ड मुन्सिपाल्टी फुडें हांगासर पुलीस आसता सोडपाक गाडयो सोडपाक ते बॅरिकेड लायलेले आहा ताका लागून हांगा लायन लागता आनी हांगा परिस्थिती जाल्या पळय कितें ती रोडाची ह्या पळय कितें जालां तें टू व्हिलर तर चलोवंकूच शकना तशेंच हांगासर दोनाय सायडीनी पार्किंग केल्लेल्यो आहा गाडयो सकाळच्यो दनपारच्यो सांजच्यो तेजेर ट्रॅफीक पुलीस कांयच करिना जेन्ना त्या सायडीक बरो रोड आहा तेवटेन काडटले काडूंक मेळना ह्या भिरांकूल खळयेनसूनच गाडयो कोणाक स्कुटर काडच्यो पडटात आनी पडटात लोक दिसाक 10 लोक तर पडटा हांगासर पळय कितें जाला परिस्थिती ती आतां ट्रॅफीक पुलिसांनी हेजेर लक्ष दिवंक जाय हो रोड पयलीं सारको ना ह्या सायडीक दोनूय सायडीनी गाडयो पार्क केल्यो आसतात तेवटेन रस्तो मातसो बरो आहा रस्तो मदीं गेल्लो आहा कोण जे आहा ते हेवटेन काडटले नाल्यार हांगा तर ही जर गाडी नाल्यार हेवटेन काडपाचें ती नाल्यार तेवटेन काडपाचें आतां फाल्यांच्यान लोकांक सांगूंक जाय की गाडयो मदीं लाया तुमी म्हणून आतां खूब कडेन पळयता हांव गाडयो मदीं लाया सायडीनी रस्तो बरो आहा तेवटेनूच काडून गाडयो मदीं पार्क करा दाखयता कोण विचारपाचें ना कित्याक हांगासर सुद्दां विचारना कोण कितें आनी दुसरें हो रोड फाटल्या दिसांनी केल्लो हो रोड पानकाराचे थंयसून रोड केला थंयसर अर्दो केला एका सायडीचोच केला एका सायडीक करूंक ना आनी मागीर हांगा पीन हाडून स्टॉप दवरला हांगा फुडें करूंक ना कित्याक तें आमी नको म्हाजे हेजेर पावस पडच्या पयलीं व्हिडियो घाललो कांयच जावंक ना त्या दिसा व्हिडियो केलो कांयच करूंक ना आरे ह्या दिसांनी तुमी आतां हें म्हणजे जेट प्रेशर मारता म्हणटा न्हू कडगे पुरपाक तेजेर कांयच जावंक ना हांगासर जावंक ना खूब कडेन आमी पळयता पळय कितले त्रास जाता लोकांक ते पळय आतां कितें हांगा एक अर्दें वर रावन पळोवपाचें लोकांक कितले त्रास जाता ते आनी हे आतां चेंबर आहा सेवेचे चेंबर ते सुद्दां आतां वयर येयलेले आहा रस्त्याकसून वयर येयलेले आहा त्या दिसा आमी दाखयले डिस्ट्रिक्टराच्या घरा कडेन ते एका तेजे धाकणेच एका सायडीक गेले हां ते आतां रिपेर केला हेंच्यांनी ही आतां परिस्थिती जाल्लेली आहा हें तेंच जातलें हेजे परिस्थिती तेंच जातलें हें धाकणें वयतालें रातचो कोण भितर पडटलो कितें हांव नको कित्याक लागून हें करूंक ना तें लोकांक रावल्यात तुमी आतां धुळेरान दाखयलें हांवें की तसल्या दोगांनी मेळोन थंय माती घातल्या होणक्यांनी म्हणून त्या म्हळ्यार तुमी कांयच करिना तुमकां लोकांचें पडलेलें ना आतां थंय खणपाक घेतला पडते पळय ते आतां फुडें कितें तर आतां खणलेलें आहा खंयच्या डिपार्टमेंटान हे पळय आतां हो कोण तर गेल्लो आहा होणक्यान आतां हांगासर हो पळय हें कितें करतले तशेंच सोडटले मागीर ते कांय करचें ना माती घालतले सोडटले पळय पळय धर धर ताका पळय धर मातसो म्हाज्या आनी मोबायल आहा पळय हे पळय हे परिस्थिती पळय पळय ही राव पळय आतां तो पडपाचो पळय आं पळय तो कहो पडपाचो पळय तो कितें आनी ते हटून पडत तेजे वरसून गाडी वचपाची कितें हां सांगतात तुमी मागीर सायडीक काड ही काड हय पळय ताका कितले त्रास जाता पळय आतां पळय पळय आतां कशें त्रास जाता पळय आतां ताका एवढें जेवडलें पळय आतां पळय मागीर हे पळय आतां तिका देवचें पडलें आतां पळय आतां पळय ही आतां परिस्थिती जावन पडल्या बरें दिसना आमकां लोकांक त्रास जाता ते पळय आं हे पळय कितें जाता पळय आतां कितें
वयल्यान चडटी आहा कितें तर करा मरे तेच्या पयलीं गाडयो काडा दोना सायडीच्यो आनी हांगा कितें तर करा दाखयता माती आनी गुणे घालूं नाका डांबर हाडून घाला येता घालूंक मेळटा पावसानं घातल्यात तुमी कितें म्हाका आतां सगळ्यांक डेंजरस रोड आतां हो दिसलो आतां करासवाडा कुचले तेज्या हो डेंजरस दिसलो कित्याक हो चडटी आहा आनी लोकांक हांगा प्रत्येक जाणांक बायलांक चड करून बायलांक त्रास जाता तांकां देंवचें पडटा स्कुटरे वयले हे आतां म्हापशान जाला पळय पळय आतां हेजे हाल पळय आतां पळय पळय ही परिस्थिती जाली आतां पळय पळय ताका त्रास फुकट पळय तेजी चेन तुटोंक शकता पडोंकूं शकता तो आतां पळया हांगासर रोडूच ना न्हू पळय लोकांक देंवचें पडटा पळय ही परिस्थिती जाल्या पळय आतां पळय हे म्हापशा सिटीन आतां हे अक्षरशः देंवचें पडटा पॅसेंजरांक फाटलो कोण बसला तांकां येना वयर रे वताना वयर पळय आतां तिका देंवचें पडलें पळय ही परिस्थिती जाल्लेली हांगासर आतां रस्त्याची आतां पळय कितें जाता तें हे रस्तो कसो आहा आमचो रस्तो बरो आहा बरो रस्तो तुका कसो लागलो रस्तो हालता सगळे किडनी बिंडी भितूर म्हणजे मसाज फ्री मसाज जाता अरे आख्खे हालता रस्ते सगळे मनीसू घालता आनी आमचे स्कुटरी घालता गाडी हालता सगळी हालता बरं आहे हां फ्री मसाज दवरला आमकां कितें आतां हें उरलें तें आनी पडटाय बी लोक कितें आतां लोक पडटाय बी न्हू लोकांक जायना चलोवपाक न्हू पळय हांगा चलोवन हांगाच पडला सकयल अर्दो रस्तो करूंकूच ना अर्दो रस्तो केला पळय कितें परिस्थिती आसा पळय पळय हय पळय हे आनी सायडीन गाडयो पार्क केल्या मरे त्या जाग्यार रस्तो बरो आहा थंयसून लोकांक काडूंक मेळना आनी ट्रॅफीक पुलीस हांकां कांयच करिना कितें हो पळय ही गाडी आहा ही गाडी आहा ती गाडी आहा तेवटेन लोक काडटले न्हू ते लोकांक काडूंक मेळना तशेंच हांगा लोकांक सिनियर सिटीजनांक चलपाक फुटपाथ जाल्यार दाखोवची तूं तांकां कशें चलचें पडटा पळय पडलो हांव आनी मित्र हांव वचत आसतना ते पुलीस रावता न्हू ट्रॅफीक थंय बसून हांव पडपा भायर सारकी भितून भोणक्यान पडली पुलीस सांगल्यार आमचें काम न्हू म्हणटा तो सारकें तेंचें काम न्हू तें आतां रस्तो करपा तेंच्यांनी ट्रॅफीक सांगून दिलें न्हू तेंच्यांनी हांगासर पयलीं कितें करूंक जाय हांगा दोना सायडीन घालतात गाडी लायल्यात पळय आतां तूं चलोन वयता न्हू आतां तूं आतां चलोन वचोंक शकता हांगासून आनी हांगा गाडी पास केला न्हू फुडें काडूंक मेळना तेच पळय हांगा लायला न्हू गाडी रोड केदो जाला पळय आनी हांगा ट्रॅफीक पळय गाडयो आतां पळय कितें जाता तें पयलीं सीमे बी तशें आसा सगळें तेच आहा हां सगळें तेच आहा हांगासर जाल्यार कांयच करूंक जाय हेंच्यांनी कितें म्हणून पडोकूच ना पळय आतां कितलें ट्रॅफीक आहा पळय हांगासर पळय आनी वन वे रोड हो कोणाचेच कशें लक्ष नाका म्हणटा हांवें 3 व्हिडियो केले हेजे कितें पावसा पयलीं केलो मागीर त्यायशा केलो कांयच करूंक ना हांगासर हांव शेखराक मानता कित्याक खूब काम करता तो आनी लोकांचें ताका हें मेळटा प्रोत्साहन मेळटा थँक्यू तो आपल्या बरो रस्तो बरो आहा रे खराब है पूरा खराब है रास्ता सर पूरा खराब है पूरा गाडी को तकलीफ होता है गाड़ी का पाटा टूट गया सब सर पळय लोकांचे लोक सारखे बेजार जाल्लेले आहात प्रत्येक मनीस रस्त्याची वाट लागला प्रत्येक मनीस हांगासर उबो रावंक सोदता उलोवपाक म्हणल्यार आमी उबे करिना कित्याक ट्रॅफीक ब्लॉक जाता म्हणून आमी उबे करिनात कितें रोड टॅक्स घेता बरें भरपूर मागीर रोड टॅक्स येता खंय वयता मागीर तो खंय वयता इतलो रोड टॅक्स येता मागीर आनी रस्तेच ना जाल्यार कित्याक रोड टॅक्स येता तुमी हां मागीर आतां कितें चल्लाय आतां पळय आतां लोकांची परिस्थिती पळया लोकांक लागून तर कितें करा दाखयता म्हाजो तिसरो व्हिडियो हेजेर कांयच करूंक ना तुमी करा दाखयता ऑथॉरिटी कोणाक लागता ती PWD लागता म्युन्सिपालिटी लागता मातशें कितें करा हाडून डांबर हाडून घाला येता माती आनी गुणे घालूं नाका सद्या पावस पडतो स्टार्ट जालेलो आहा मातसो पावस पडटा आनी ते वयतले रोखडेच ते पळय हें सामकें डेंजरस आनी चडाव आहा लोकांक कशें करता मिनिस्टर फक्त सांगतात आमी करता म्हणून कांय करना न्हू हे परत लोकांनी भोगपाचें न्हू तेंच्या डिस्कशन घेवता हे पळय ना कितें जाता हांगासर न्हू कितलो त्रास जाता तो मागीर लोकांक कितले त्रास जाता ते सदर कितें म्हणटा म्हाका खूब त्रास जाता पळय सगळ्या लोकांक त्रास जाता हांगासर भयंकर त्रास जाता भयंकर म्हणजे भयंकर ही चडटी आहा पडते ते सांगता आनी दोना सायडीन गाडयो दवरल्या मातसो रस्तो बरो आहा त्या जाग्यार गाडयो दवरलेले आहात तेच न्हू हें आयजूच जावंक ना हेका कितलेच म्हयने जाले हाका तशेंच आहा हें
कोणाकूच कशें दिसना हांव परतें सांगता कोणाकूच कशें दिसना तुमकां कितें म्हणटा रस्त्याचेर बरो आहा रस्तो बरो लागला आमचो रस्तो जाल्यार खड्डे पडल्या गाडयाची वाट फाटल्यान फाटल्यान उरता बरें चल हय हय मागीर चवथ तांकां खंय पडलेलें आहा चवथीच्या चवथ तेकल्या ती कितें म्हणटा हेजेर तूं रस्त्याचेर या लोकांक आमकां सगळ्यांक त्रास मरे आतां वयर काडपाक लोक कोण फाटल्यान बायल बी बशिल्ली जाल्यार पडपाक शकता हात पांय मोडपाक शकता आनी सगळें हांगासर वयता तर तेंच जालां न्हू तें बायल पडलेले हांगा केन्ना काल काल रातचे हांगासर स्कुटरीचेर स्कुटरीचे फाटल्यान फाटल्यान मागीर पळय आतां काल बायल पडले हांगासर खंय आतां मागीर हे आतां लोकांची आतां परिस्थिती केल्या तुमी आतां मागीर पळय मातशें लक्ष घाला चालू आतां लोकांनी चलपाचें खंय रे बरें आतां ती आतां चलोन येता चलपाचें चलोंक मेळटा पळय आतां हे पळय आतां ही चलोन वयता खंय चलतले तांकां गाडी चिड्डून वयतली तांकां फुटपाथ आहा रे ज्या जाग्यार रोड आहा थंयसर अशें जाल्यार रोड कितें आनी मातसो रोड बरो आसा गाडयो पार्क केलेले आहा तांकां कोण ट्रॅफीक विचारीत ना बरं आतां टायम कितलो आतां आठांक 10 मिनटां आतां 8:10 मिनटां आसा तरी सुद्दां ट्रॅफीक पळय कितली आहा ती हांगा अर्दें वर उबो राव तुका 2 जाण मेळटा तुका पडटात ते ती आतां सुद्दां जेवलेली आहा पळय स्कुटरी वयली पळय आतां कितें आतां आमचो डांगी बाबा आतां तो 2 फावटी गेलो आतां कित्याक म्हाज्या हातीन मोबायल आहा म्हाका वचोंक मेळटा तो आहा फुड्यान तेणें ताका आतां धरलो ना तो सकयल पडपा तो थंय तेज्या पयलीं ती स्कुटर मोटरसायकल शिरकालेली ती वयर चडून आसलेली शेखर हांव तुजें सगळ्यान म्हणजे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तूं असले नजरे घाडटाय म्हणून थँक्यू कळ्ळें आनी थोडे करताय बी काम पूण कितें हें जें आहा पळय आमचें एक्चुली हें म्हापसा सिटी आमकां अशी लज दिसता की आमकां दिसता की हें म्हापसा विलेज विलेज सुद्दां म्हाका दिसता बरें जालें आतां स्मार्ट सिटी न्हूच जाल्या रे कितें रे मातशें लक्ष घालात आनी कांय ना आमी तुमचे कडेन कांयच मागना कितें मेंटेन बरें करा कोणाक समज कॉन्ट्रॅक्ट दिलो न्हू तांकां सांगा काम तुका अर्दे पयशे आतां फाल्यां समज कितें जालें न्हू परत तुमी काम करूंक जाय तें हे कितें करता पयशे दिले काय ना ते राजे जातात मागीर अशें जालें चल बरें वर रिक्षा चडना वयर आतां रिक्षा वयर चडना पळय पळय गेले वयर ही परिस्थिती जाली आतां रस्त्याची ह्या जाणटेली कशें काडटले तेच म्हणटा हांव न्हू पळय मरे आतां पळय कितें परिस्थिती जाता ती गाडयो वयर चलना मरे ह्यो एक्सिडेंट जावपाचे लोकांचे क्लच प्लेटीचो वास येता पळय येयलो तुका वास येयलो क्लच प्लेटीचो हय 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 पळय लोकांच्यो क्लच प्लेटी वयतात बरो मरे चडटा मरे वयर ती तुजी चडटली मरे वयर लोक कितें म्हणटा पळय म्हणटा आतां तांकां कसली उतरायता ती सारकें तुजें आसा बरोबर गाडयो पळय मारता लोकांची हालत पळय रे पळय मारता बरो न्हू
हय. रिक्षावाल्यांक खूप त्रास जाता ना रे? रिक्षावाल्यांक खूप त्रास जाता न्हू? रिक्षाकारांक खूप त्रास जाता तो कितके दीस जाले तो तसोच पडला आमचे ते फुडलो गार्फाचे वाटये वयता गार्फ मोडटा जोडपाचे 100 रुपया आणि 500 रुपया मॅकॅनिकाक घालपाक जाय कोण पळयना तेवटेन बी पार्किंग हेवटेन बी पार्किंग आणि हॉटकेलसून गाडी काडपाकूच जाय. अमर आतां हो रस्तो तुवें पळयला तुजी वाट येता तूं आतां घरा वयता न्हू बंद करून न्हू हांगा लोक पडत आहात आनी हेजेर कांयच करना हो तिसरो व्हिडिओ म्हाजो हेजेर पावसा पयलीं केल्लो मागीर हालीं 4 दीस पयलीं केले कितेंच घालूंक ना हांगासर आतां तशेंच आहा हें आनी एवढे दोना सायडीन गाडयो पार्क केल्या ज्या जाग्यार रस्तो मातसो बरो आहा थंयसून सुद्दां काडूंक मेळना हे कळयेनसून काडचेच पडटा. हय आनी सगळे पळय घडा कुडू जाता आतां बायलेक सुद्दां केन्ना व्हरता पळय भंय दिसता म्हाका कळ्ळें तुका सायडीक काडटलो सायडीक काडटलो जाल्यार सायडीक काडूंक मेळना हे पळय आतां हांगा थंय मातशें मार कॅमेरा पळय हो पळय हो आतां खणटा पळय म्हाका दिसता हो आतां होणको असोच दवरतलो उरलो आनी थंय आतां होणको पडून आनीक पळय लोक पडटले कळ्ळें तुका आनी हे लोक हे पळय हे आतां टेम्पो हरशी करून नो पार्किंग करूंक येतले कळ्ळें तुका हे नो पार्किंग थंयसून तरी एक गाडी काडूंक मेळटली आसली पूण ते गाडी काडूंक मेळना आनी देंवो तूं म्हणून वयचें पडटा रे पळय केदे व्हडले होणके पडल्या पळय दाखयता कळ्ळें तुका सामके खळ्यो जाल्या अशें दिसता की अरे बाबा लक्ष दिया रे बाबा तुमी वताना ह्या वाटेनसून केन्ना कॉन्सिलर वताना केन्ना मागीर लक्ष दिया रे कळ्ळें सद्या हे आतां पळय म्हाजे सगळे फ्रेंड आहात समजे हितूर म्युन्सिपाल्टीन कॉन्सिलर बी पूण काय कितें म्हणत जाल्यार बेश्टें वायट दिसतलें न्ही का कळ्ळें तुका पूण तेंचे समजूंक जाय न्हू ते खुर्ची तुका हाडून कित्याक दिता आमी बाबा कितें तरी कामां करा म्हणून आतां हें अशेंच दवरलें जाल्यार कशें जातलें सांग पळयात आतां आमचे रोड टॅक्स म्हणून घेता आं तो टॅक्स खंय वयता रोड म्हणजे कितें सारकें करा बरें हितूर कितके एक्सिडेंट जाता लोक मरतात आनी अशी परिस्थिती रावता अशी जाय तर लोकांक देंवचें पडटा अक्षरशः फाटल्यान बसल्या हेका हय तर परिस्थिती रावता तुमी हय तेच जाला आतां हे वाट पळोवंक रावल्यार कोण जाणा कोण पडून गेलो जाल्यार गेलो आतां तोच बरें आतां पळय ही तरी आतां पळय आतां फाल्यां सोमारचें आहा ना कितके गर्दी जातली पळय चवथीची चवथ लागीं पावली न्हू आतां लोक कितें आपले कितें तें सामान घेवन वयतात माटयो घेवन वयतात आनी कितें आतां तेंच्यांनी लक्ष घालूंक जाय आमी वायट तांकां म्हणना पूण कितें तरी समजूंक जाय न्हू देव बरें करूं.